नमस्कार. श्री माणागुरू प्रसन्न. हांव ह्या गांवचे चली आणि म्हजें नांव रोहिशा गांवकर. द व्हॉइस फॉर गोय ह्या चॅनलाक हांव देव बरें करूं म्हणटा, कारण तांणी आमकां ही संद दिल्या. सैम एक अद्भुत देणें आणि आमी ताच्या गोपान रावतात. लोकगीत, लोकनाच, लोकवाद्यां, लोकखेळ, लोकखाण अशा वेगळ्या वेगळ्या तरांनी आमचें गोंय लोकवेद्यांतल्यान परमळटा. तशेंच लोक उत्सवामधलो धालो हो एक महत्वाचो घटक आसा. धालो म्हणल्यार धर्तरी मायची पुजा, तिची हरावणी. आजकाल खूब गांवचे लोक शिक्षणा खातीर, नोकरे खातीर भायर शारांत वचून रावतात. धालो हो तांकां एकठांय हाडटा. सांगे महालांतलो काले हो गांव. जेन्ना गांवांतल्यो घराघरांतल्यो बायलो जेन्ना धाला मांडार एकठांय येवन उबे रावता तें पळोवन दोळे भरून वता. आधुनीक काळांत सुद्धा हे लोक आपले लोकसंस्कृतीचे जतन करतना दिश्टी पडटा. तशेंच हांव आमच्या नेणट्या पिळगेक सांगूंक सोदतां, हें दायज आमकां आमच्या जाणटेल्यांनी दिल्लें आसा. तें शिकून घेवप आनी तें फुडें तिगोवन दवरप ही आमची जापसालदारकी. आमी तें जपलें जाल्यार आमच्या फुडले पिळगेक कळटलें. आमी आमचें दायज आमी तिगोवया. देव बरें करूं. The Voice.